हॅलो फ्रेंड्स आनी आमगे गोंयकारा आज आमी गाये मांसाचें बीफ रोलाडो म्हणून करुया. दुसरे जायत भाशेन नांव आहा हेका रोलाडो म्हणून. सो हें बीफ रोलाडो म्हणून करुया. आनी आमकां बीफ रोलाडो करपाक आमगे गोवान सॉसेजीस मेळटा. ही सॉसेजीस कर आमकां ते फिलींग करपाक जाय म्हणून ही सॉसेजीस आहा आमचे कडेन. आनी आमकां ते स्टेक्स जाय. हे स्टेक हांवें एक्चुली हॅमर घेवन ऑलरेडी हांवें ते पातळ केले. ओके ऑलरेडी हांवें पातळ केले. चोय एवढी पातळ केले. हे तुका हॅमर घेवपा पडलें आनी तुका धडपा पडलें. ओके आनी आमकां तें स्टाफींग करपाक चेरीसां जाय आनी ते बेकन घाता हिंगा. सो आमगे चेरीस घाल्या. आमकां ग्रीन पेपर वो कॅप्सिकम घाता हांव. तुका तुज्यान जाय तशें कलर घालूं जाता. जायशें स्टाफींग तुज्यान केक तुका जाय ते भाशेन स्टाफींग करूं जाता. हांव बटाट घाता, कॅरट घाता. आनी हांवें मसालो जाय म्हणून तो तांबडे सांगो आहाय मुगोडे. वो हांगा मसालो हांटून पडटलो विनाग्र घालून. सो तांबडे सांगो, लसवणी आहा आमचे कडेन, आलें आहा, जिंजर, गार्लीक, तिकी आहा, सिनेमन, क्लोव्स, कालाफुरा, मिरयां, पेपर, कॉर्न आनी जिरें, क्युमीन सीड्स. सो विनेगर आमकां हांटून पडटलें आनी आमकां ओटी पीठ आहा आनी मीठ जाय म्हणटो आमकां आनी तेचें उदकूय जाय पडटलें. आनी आमकां बीफ स्टॉक जाय म्हणटो आमकां. ओके सो हें आमी आतां तयार करपाक. सो तुज्यान हांव आतां बीफ स्टॉक आमकां बीफ स्टॉक आहा हिंगा. ओके सो बीफ आमी आतां हो मसालो आतां तयार करुया. वो आंटया. आतां मीठ लायत ताका दोनी वाटेन. ओके आनी आतां हो मसालो हांटिल तो हितू मॅरिनेट करुया आनी दवरया बरोबर. एक 15 ते 20 मिनट दवरल्या पुरो. ओके हो मातसो मसालो सगळ्या लागवलो आतां. हो आतां मातशें दवरया. ओके आतां फिलींग करुया आमी आतां. सो फिलींग करपाक आतां तुज्यान तुका जाय ते भाशेन तुका मुल्टी भाशेन तुज्यान ते तुका जाय ते भाशेन तुज्यान बटाट घालूं जाताय. ओके सो हे भाशेन घाल. आनी निमाणें आमगेलो गोंयचें सॉसेज. ओके आनी मागीर हालीं रोल कर ताका. तुज्यान टूथपीक जाय जाल्यार टूथपीक जाय करूं आतां. नाल्यार दोर वो धागो सूत कितें घेवन ताका आमी आतां बांदूंक पडटलो. ओके आमी आतां बांदया ताका. सो अशें करून कर. अशें करून ते सगळे रोल कर. ओके सो अशें करून आतां सगळें हांव तयार करतां. ओके हांव आतां हे हिटेड पॅनान थोडेंशें तेल घातां. चड न्हू आनी सगळ्याक हालय. ओके आनी गरम जाल म्हणटरी ह्या रोलां तो हितून घालया. ओके अशें करून दवर आनी चारी केल्या म्हणटा हांव 4 जाणांक. ओके आनी मातशें वगत ताका आमी हितून फ्राय करुया. आनी हांव आतां मातशें पोतितां. ओके फ्राय जालें. आतां हांव आतां तेजेरूय आतां ग्रेवी करतां. ओके सो तो मसालो आसलो तो हितून घाल. आनी हांव आतां ती बीफ हेजी गाय मांसाची स्टॉक सो तितून ती एक हें उडय स्टॉक करूंक. आनी धामणे मार ताका. आतां हे आमगेले रोलाडो जाले. जाल मुगेलें हांव आतां
प्लेटीचेर सर्विंगाक हाडा आनी तेच मागीर ग्रेवी उरली ती हे हांवें 2 पोटेटो मॅश करून बरे बॉल एश कोले मागीर ती ग्रेवी एश कोरून वयल्यान घाल आनी मागीर तुकडे एक गार्लिक ब्रेड एश म्हणून मेळटाय तो कसले ब्रेड खावपा जाताय म्हणून ओके सो ही भाशेन जालें हे बीफ रोलादो सो हांव समजता तुमी ही भाशेन कोण हातली मू चड आनी चड त्यो बर करूं